लोकगंती चॅप्टर 29. जय जयकाराची परब. सातव्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा तुमी मान नमस्काराक एकठांय जावचे आनी वावर करचो न्हय. त्या दिसा तुतुरी सादोवच्यो. सर्वेस्पराक मानता तसलो एक पाडो, एक मेंढरो आनी वर्साचे 7 मेंढुर्ले सगळे कसलेंच खत नासलेले होम भेटे काडचे. त्या बरोबर थारायलोलें तेलान मिसल केलें ओरोवाचें देणें, एफाचीं 3 दसकां पीठ पाड्याक, 2 दसकां मेंढऱ्याक आनी 7 मदल्या दर मेंढुर्ल्याक एक धावो वांटो, आनी पातकांच्या फारीकपणाक एक बोकडो, आनी हे परी पोजेची शुद्धी जातली. आनी हें दिसपट्टे ओरोवाचे भेटे भायर सोऱ्याचे भेटे सांगाता ही खाण देणी सर्वेस्पराक मानतात. फारीकपणाचो दीस. सातव्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा परजेन मान नमस्काराक एकटोवचें, उपास करचो आनी वावरां मेकळीं रावचीं. सर्वेस्पराक ओम भेट करची तिचो परमळ ताका मानता. कसलेंच खत नासलेलें एक पाडो, एक मेंढरो आनी वर्साचे 7 मेंढुर्ले हाडचे. ताचे बराबर तेलान मिसल केल्ली ओरोवाची भेट. पाडक्याक एफाचीं 3 दसकां पीठ, मेंढऱ्याक 2 दसकां आनी 7 मदल्या दर मेंढुर्ल्याक एक धावो वांटो. तेच परी पातकांच्या फारीकपणाक एक बोकडो. हे परी परजेची शुद्धी जातली. आनी हें दिसपट्टे ओरोवाचे भेटे भायर सोऱ्याचे भेटे सांगाता करचें. माटवांची परब. सातव्या म्हयन्याच्या 15व्या दिसा मान नमस्काराक परजेन जमचें. हो संस्कार सर्वेस्पराच्या मानाक 7 दीस तगतलो आनी वावर करचो न्हय. पयल्या दिसा सर्वेस्पराक खाण भेट ताका मानता तशी 13 पाडे, 2 मेंढरे आनी वर्साचे 14 मेंढुर्ले कसलेंच खत नासलेले हाडचे. हांच्या सांगाता तेलान मिसल केल्लो ओरोव, 13 पाड्यांतल्या दर पाड्याक एफाचीं 3 दसकां पीठ, 2 मेंढऱ्यांतले दर मेंढऱ्याक 2 दसकां आनी 14 मेंढऱ्यांतले जण एकल्याक 1 दसक. पातकांच्या फारीकपणाक एक बोकडो भेटोवचो आनी हें सगळें दिसपट्टे ओरोवाचे भेटे भायर आनी सोऱ्याचे भेटे सांगाता पेटोवचें. दुसऱ्या दिसा कसलेंच खत नासलेले 12 पाडे, 2 मेंढरे आनी वर्साचे 14 मेंढुर्ले भेटोवचे. हांचे बराबर पयल्या दिसा केल्ल्यो तश्योच हेरूय भेटो करच्यो. तिसऱ्या दिसा 11 पाडे, 2 मेंढरे आनी वर्साचे 14 मेंढुर्ले हांचे बराबर पयल्या दिसा केल्लें तें परी हेरूय भेटो करच्यो. चवथ्या दिसा 10 पाडे, 2 मेंढरे आनी कसलेंच खत नासलेले एका वर्साचे 14 मेंढुर्ले भेटोवचे. हांचे बरोबर पयल्या दिसा परी उरलेल्योय भेटो करच्यो. पांचव्या दिसा 9 पाडे, 2 मेंढरे आनी कसलेंच खत नासलेले एका वर्साचे 14 मेंढुर्ले भेटोवचे. हांचे बराबर पयल्या दिसा पयलीं उरलेल्यो सगळ्यो भेटो करच्यो. सव्या दिसा 8 पाडे, 2 मेंढरे आनी कसलेंच खत नासलेले एका वर्साचे 14 मेंढुर्ले भेटोवचे. हांचे बराबर पयल्या दिसा परी उरलेल्यो सगळ्यो भेटो करच्यो. सातव्या दिसा 7 पाडके, 2 मेंढरे आनी कसलेंच खत नासलेले एका वो वर्साचे 14 मेंडुरले भेटोवचे. हांचे बराबर पयल्या दिसा परी उरलेल्यो सगल्यो भेट करच्यो. आठव्या दिसा मान नमस्काराक परजेन एकठांय जावचें आनी वावर करचो न्हय. सर्वेस्पराक एक ओम भेट खान भेटेचें देणें करचें कशें करची तिचो परमळ सर्वेस्पराक मानता. एक पाडो, एक मेंढरो आनी एका वर्साचे 7 मेंडुरले कसलेंच खत नासलेले भेटोवचे. हांचे बरोबर पयल्या दिसा परी उरलेल्यो सगल्यो भेटो करच्यो. हे जावन आसात सर्वेस्परान थारायलेले नेम सर्व भेटे विशीं, आनी तुमी त्यो नेमलेल्या समयार करूंक फावो. त्या भायर तुमच्यो आंगवण्यो भेटो आनी खोशे मनान सगल्यो भेटो. तर सर्वेस्परान सांगलेलें तितलेंय मोयजेसान परजेक कळीत केलें. देवाचें उतर हें.